मॅडम सायबर क्रायम येवपाचें कारण कितें? सायबर क्रायमान येयला. क्रायमानसून म्हाजेर एक कंप्लेंट जाल्या आनी कंप्लेंट कशी फ्रॉम आहा ते कोणी तरी बरयला पण टू कोणाक ते बरोवंक ना. कळ्ळें तुका न्हू? टू कोणाक ते बरोवंक ना. तूं म्हाका सांग, म्हाका टू बरयनासतना एक कंप्लेंट म्हाजेर केल्या आनी हांवें खरें म्हणजे जाल्यार कोणाचें नांव घेवंक ना. फक्त महिला मोर्चा अशें म्हटलेलें. महिला प्रत्येक पार्टीचे मोर्चा आसूंक शकता. महिला मोर्चा तांकां इतले चुळके कित्याक लागले म्हणून म्हाका कांय कळना. बरें केली कंप्लेंट मरे. कितें सांगलें पयलीं न्ही म्हज्या दारान न्ही कंप्लेंट घेवन कशें येताले, हवालदार येतालो. हवालदारा उपरांत ASI येवंक लागलो कंप्लेंट घेवन. मागीर PSI येवपाक लागले. आतां सरळ हो परेश नायक PI क्रायमाचो तो म्हाज्या दारान पावलो. म्हणजे राजकारणाचे लोक ह्या पुलीस स्टेशनाचे पुलिसांचे कशा रितीनी वापर करतात ते पळय. आतां हो PI येयलो, थोडे दिसांनी तो DYSP येतलो, मागीर SP येतलो. अशे सगळे ऑफिसर आमकां धरपाक धाडटा. कितें म्हटलां म्हणून? सत्य उलयलां म्हणून. सत्य उलयलां म्हणून म्हाजेर ही आतां कंप्लेंट. पयलीं म्हाजेर कशी अश्यो PSI कंप्लेंट, ASI हवालदारांनी कंप्लेंट पळोवन जाली, PSIनी कंप्लेंट जाली, आतां PIक धाडले, मागीर DYSP. असलें हें चल्लां. कितें आसा, आमी लोकांचें कितें तरी सत्य उलयता न्हू, खंय तरी तमता. पूण तेंचें नांव घेयनासतना जर इतले झोंबले हांकां, आमकां न्ही यूट्यूब फेसबूक हे जे आसा न्हू, आमकां पयलींच ते लोक आमकां वॉर्निंग दिता अशें कोणाचें कितें करचें न्हू म्हणून. आनी आमी तशें करतात म्हणूनच आमी वेवस्थीत कोणाचें नांव घेनासतना उलयता. कितें तरी उलयलें, कोणाचें तरी उलयलें. इतले हांकां झोंबले कित्याक म्हाका तें कळना. दामबाबाक सकयल देंवोवपी हे लोक, दामबाबाक सकयल देंवोवपी हे राजकारणी लोक आपल्या खंयच्या तरी स्टॅपनींक लागून ह्या PIचो वापर करता, पुलिसांचो वापर करता. म्हणजे पुलीस म्हणजे कितें केलां हेंच्यांनी? सकयल सामकी तेंची कॅपेसिटी न्हू एकदम सकयल हाडल्या. ह्या पुलिसांक आनी कांय काम ना. सोशल वर्कर कोण आसा पळय न्हू, तेंच्याच नांवांनी हांकां तेंच्यांनी येवन अश्यो कंप्लेनी घालपाची आनी तांकां कोर्टान व्हरपाचें. आतां 27चें इलेक्शन येयलां न्हू, खंय तरी आमच्या तोंडार कितें तरी थापट पडोंक जाय, खंय तरी आमी तोंड बंद करूंक जाय. आनी तोंड बीन बंद करूंक जाय म्हणून हें सगळें अशें केल्लें आसा. आपयलें आतां कितले जाले, 4 दीस जाले. तो PI म्हाज्या दारान पावलो. तूं चिंत, तो PI म्हाज्या दारान पावलो, तो परेश. आनी म्हाका थंय येवन तेणें कंप्लेंट दिल्या. म्हणजे पळय, एक सादें PCचें काम तें, पण PI दारान येता म्हणजे तूं कितें ते PIचें हें कदें. म्हणजे तुमी पळया, ह्या राजकारणाच्या लोकांचे जेन्ना तांकां दिसता की आपल्याचेर कितें बरें येता, असली फालतुगिरी करता कित्याक तुमी? करतात कित्याक? म्हणून तुमकां इतलें झोंबलें न्हू. हांवें काय कोणाचें नांव घेवंक ना, कोणाक कांय त्रास करूंक ना. कोण म्हाजें काम करता हांव हें करता, लोकांक लागून व्हरता. आमची NGO रजिस्टर आसा, खंय सगळे नाटक ते चमचे थोडे आसा पळय न्हू, तेंचे चड अशें तशें. पयलीं तुमकां खबर आहा, म्हाका एक्सिडेंट करून मारपाचो प्रयत्न केलो, मागीर म्हाजेर केस घातली, मागीर म्हाजेर हेजी केस घातली किडनॅपिंगाची. ती 3 म्हयने सुद्दां कोर्टान उरोंक ना. आनी ह्या चोरांची 27 वर्सां कोर्टान झगडोन तांकां क्लीन चीट मेळिल्ल्या. ते बी कितें विटनेसांक काबार केल्या, सगळ्यांक 2 इंजिनियरांक काबार केल्या आनी मागीर क्लीन चीट मेळ्ळ्या. म्हाका 3 म्हयने सुद्दां ते कोर्टान उरोंक ना हांव. 3 म्हयने जी म्हाजी किडनॅपिंग केस घातलेली पळय, असल्या ह्या राजकारणाच्या लोकांनी फालतुगिरी करून 2 नाका जाली सवंगड्यांक हाडलेली NGO म्हणून तांकां म्हाज्या फाटीक लावून त्या विक्टिमाची वाट लावन तिका सगळें हें करून 3 म्हयने सुद्दां केस उरना. ती जालें. मागीर म्हाका म्हाजे हे मोबायल आसा पळय न्हू, कितले फावटी टेपिंग बिपींग. म्हणजे म्हाका कोण सपोर्ट करता, कोण खंयसर म्हाका बॅकींग करता, कोण म्हाका पयशे दिता. अरे चोरानो मेल्या न्हू, म्हाका पयशांची गरज आसा. गोंय सबंद म्हाजें आसा. म्हाका खंय वचून कोणागेर वचून च्या दी गो म्हाका, जेवंक वाड गो म्हाका अशें म्हटल्यार म्हाका जेवण मेळटा. म्हाका कोणाची गरज पडोंक ना. तो वयरसला वयर आनी हांगा म्हाजी पब्लीक उगडास दवरा. हे म्हाका जर हांगा क्रायमान आनी खंयसर म्हाजेर केस घालता, कितें करपाक? 27चें तुमचें इलेक्शन बरें जावन वचोंक जाय म्हणून, हय? तुमचे लोकांक कळपाक जाय, हे घट्टन जावपाचें, हे लोकांक घट्टन करपाचे लोक आनी म्हाजें तोंड बंद करपाक हे सगळे खंयसर वयता जाल्यार पळोवपाक म्हाजो पाठलाग करतात मेले. खंय दिश्टी पडलेले रोखडेच हांव हांगा आसा, थंय आसा. हांव ज्या पुलीस स्टेशनार वयता त्या PIक फोन करता, ते तारा कसली केस घेवन येयल्या काय म्हणून, ते कोणाची घेवन येता काय म्हणून. तुमी कित्याक ताका सपोर्ट करता म्हणून. पब्लीक म्हाका आवडटा, हे पुलीस व्हरना म्हाका. पण ह्या लोकांची हलकटपणा म्हणजे कितले नालायकपणाचेर देंवल्या ते पळय. आज हेंची कॅटेगरी इतली कमीपणान येयली की म्हाका सायबरान आनी म्हाजो मोबायल घेता. प्रत्येक फावटी म्हाजो मोबायल घेता.
आणि कोर्टान म्हाका हे घालता. अरे तुम्ही मोबाईल ज्या मोबायलांसून तुम्ही पळयला तो मोबायल हाडून दिया मरे, तो मोबायल हाडून दिया. म्हाजे मोबायल कित्याक घेता? फेसबुकाचेर घालता, हेजेर घालता, थंय कंप्लेन करता, हांगा करता. लज दिसता हांवें कोणाक नागयला, तुमकां लुटला, खंयची बँक लुटल्या, कोणाचें भांगर व्हरून चोरून दवरला. कित्याक लागून म्हाका हे क्रायमान बिमा कितें करूंक सोदता? अरे धाडा, आनीक घाला 50 केशी. तारानूच जल्माक येयला तेन्नाच्यान पुलीस स्टेशन पळयला. कित्याक बापूय म्हजो स्वतंत्र सैनीक, ताका 50 फावटी पुलीस स्टेशनार व्हरताले इन्क्वायरीक लागून. म्हजो घोव पुलीस, म्हजो चेडो पुलीस. 1983 पासून हांवें सोशल वर्क चालू केला. म्हाज्या घोवाक लागून 1989 पासून हांव पुलीस स्टेशनच पळयता. म्हाका असल्यांचो भंय घालता हय? कितें दवरला तुमी ह्या डिपार्टमेंटाक? IPS ऑफिसर येता ते बी तसलेच. तुमचे IPS ऑफिसराचे सुद्दां तुमी नामो निशान काबार केले. तुमी उगडास दवरा. लोकांची संविधान जी आसा न्हू ती संविधान तुमी पयलीं काबार केल्या. आमकां फूल रायट आसा उलोवपाचो, रायट आसा म्हाका उलोवपाचो प्रत्येक गजालीन. तुमकां इतले टॉम हे लायता, तुमचे लोक येता भोगतात हांगा आनी वयतात. तुमी भोगतात लोकांचे. तुमी ऑपोजिशन आसतना भोगताले तेन्ना तुमकां दुकान आसलेले आं? आमच्या रे फाटल्यान कित्याक लागता? आनी लोकांक खबर आसा तुमचे स्टेपनी, तुमचे फार्म हावस, तुमचे सगळे खबर आहा. इलेक्शनाक येतले दाखयतले लोकूय बी आनी हांवूय दाखयतले. कितले म्हाजे तोंड बंद करपाचें पळयता तर ते पळयताले. आतां सायबर क्रायमान म्हणून कंप्लेन करता आनी थंय एफआयआर करता. तांकां काम धंदो ना म्हणून दिला हय? कोणाक लुटला म्हणून? पळय कितें आसा न्हू, हांव पुलीस स्टेशनार येवपाक भियाना, हांव कोर्टान वचपाक भियाना. पण म्हाका म्हाजें हें पळय सगळें नाटक तुमी चलयता पळय, कितें आसा मरे, तुमी तुमच्याच पांयार कुराडी मारून घेता. लोक म्हणटात मागीर कितें चल्लां काय म्हणून. हो मोबायल कितल्या फावटी टेप करपाचो? कितल्या फावटी? म्हाका कोणाचे कॉल येता, कोणाचे हेजे बाबड्याचे. तरी बरे लोक म्हाका कंप्लेनीच दितात म्हणून, पयशांचे कोण उलयना म्हणून, कोणाच्या पयशांची भानगडीय ना म्हणून, हांव कोणा कडेन मोगानूय उलयना म्हणून. बरें आहा. आनी तुमी सगळे भानगडी करतले आनी आमच्या नांवान बॉब करतले. त्या कंप्लेनून फ्रॉम आसा, तूं कोणाक तें खबर ना. अनाडी ती कोण पळय कंप्लेन दिल्या ती अनाडी, भोटीन, अंगठे बहादूर, अक्कल नासलेली. फ्रॉम बरयला, आपलो सगळो एड्रेस घातला, पण तूं कोणाक बरयतलें कळना. पण हांगासर तेंच्यांनी तें एक्सेप्ट केला. कोणाक घातला गो तुवें ते म्हणून तो पेपर पूर्ण करूं ना, पाड पडूं. पण हांव सांगता लोकांक की अशें लोकांक सत्य आमी लोकांच्या फुड्यान हाडटा म्हणून हे टाळे मारपाक 27च्या इलेक्शनाक आमी बंद रावचे म्हणून ही सगळी नाटकां आनी कांय ना.